जेरेमियास 32वो आविसूर बुजवणेच्या पुस्तकार चोडाव फुडल्या विकासाची खुणा जेरेमियास एक शेत विकतें घेता. जुदाचो राजा झेदेकिया हाचे राजवडकेच्या 10व्या वर्सा म्हणजे नेबुकदनेझराच्या 18व्या वर्सा सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाक पावली. बाबिलोनियेच्या राजाचे फौजेन जेरुसलेमाक वेढो घाल्लो आनी जेरेमियास प्रवादी जुदाच्या राजाच्या निवासांत राजकोंडरांच्या आंगणांत कोयदी आसलो. झेदेकियान जुदाच्या राजान ताका कोयदी केल्लो. ताणें ताका सांगलें, तूं सदां अशें बाकीत करीत आसाय. सर्वेस्पोर अशें सांगता, हांव हें शार बाबिलोनियेच्या राजाच्या हातांत आतां घालूंक वेता आनी तें शार तो आपल्या ताब्यांत करतलो. आनी जुदाचो राजा झेदेकिया काल्देकारांच्या हातांतलो सुटचोच ना, पूण तो बाबिलोनियेच्या राजाच्या हातांत झेरूल पडटलो. ताजे कडेन तोंडा तोंडी उलयतलो आनी ताचें रूप पडयतलो. तो झेदेकियाक बाबिलोनियेक व्हरतलो आनी हांव ताची खबर घेयपर्यान उलयता तो सर्वेस्पोर. तो थंयसरूच आसतलो. काल्देकारांचेर तुमी लढाय करशात जाल्यार तुमकां येस मेळचेंच ना. असलीं बाकितां कित्याक म्हूण तूं करीत आसाय? जेरेमियासान म्हणे, सर्वेस्पराचें उतर अशें म्हाका आयलां. पळय, हानामेल तुज्या काका शालुनाचो पूत तुजेशी येवन म्हणटलो, आनाथोर गांवांत म्हजें शेत आसा, तें तूं विकतें घे, कित्याक तें सोडून विकतें घेवचो हक तुका आसा. तेन्ना सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे म्हाजो बापोल भाव हानामेल राखणदाराच्या चौकांत म्हजेशी आयलो आनी ताणें म्हाका म्हळें, आनातोत गांवांत बेंजामिनाच्या प्रांतांत म्हजें शेत आसा, तें तूं विकतें घे, कित्याक तें तुजें दायज करून घेवपाचो आनी सोडपाचो तुका हक आसा. तूं तें विकतें घे. ही आज्ञा सर्वेस्पराची म्हूण तेन्ना हांव जाणो जालो. म्हणटच म्हज्या बापूल भावा आनोताच्या हानामेला कडसून तें शेत हांवें विकतें घेतलें आनी ताचें मोल ताका रुपयान तोलून दिलें, रुपयाचे 17 शेकेल. हांवें विक्रे कागद बरोवन काडलें आनी ताचेर शिक्को मारलो आनी साक्षीकांक हाडून तें रुपें तागडेन जोखून दिलें. मागीर म्हज्या बापूल भावा हानामेला उजीर आनी तशेंच विक्रे कागदाचेर सई केल्ल्या साक्षीदारां उजीर आनी राखणदारांच्या चौकांत आसलोल्या सगल्या जुदेकारां उजीर हांवें सगळे कायदे आनी हट्टी आसलोलें आनी शीक मारलोलें विक्रे कागद आनी ताची सादी प्रोर काडून बारुकाक, नेरियाच्या पुताक, मासेयेच्या नातवाक दिली. तांचे उजीर बारुकाक हांवें ही आज्ञा दिली. सरशक्तिवंत सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, ही कागदां घे, शिक्को मारलोलें विक्रे कागद आनी ताची सादी प्रोत आनी जायतो काळ ती तोखचे खातीर ती दोनूय
मातयेच्या एका आयदनान घाल. कित्याक सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, घरान शेतां आनी दाकामळे हांची विक्री त्या देशांत नव्यान चालू आसतली. ते विक्रे कागोत नेरियेच्या पुता बारुकाचे आदीन करतोच हांवें अशें सर्वेस्पराक प्रार्थन केलें. प्रभू सर्वेस्परा, तुजे व्हड पदवेन आनी तुजो हात विस्तारून तुवें अंतराळ आनी पृथ्वी उत्पन्न केली. तुजे कडेन घडना तसलें कांयच ना. तूं हिशोब नासलेल्या मनशांक तुजो विस्वासी मोग दाखयताय, पूण बापायाच्या गुन्यांवाचें फारीकपण तांचे फाटल्यान येतल्या तांच्या भुरग्यांकडचें भरपूर मापान घेताय. वर्त्या आनी बळीश देवा, तुजें नांव सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर. श्रेष्ठ वर्ते तुजे इरादे आनी पदवेची तुजी कर्तुत्व. मनशां करतात तितल्याचेर तूं दोळो दवरताय. दर एकल्याक आपापली चालीक आनी कोरन्याक फावो ती मजुरी दिताय. तुवें इजिप्तांत खुणां आनी अजापां केल्लीं आनी आयज पुर्यान इस्रायलांत आनी सगळ्या मनशां मदें करीत आसाय. अशें करून तुवें तुका नांव जोडलाय आनी अजून तोखता. खुणां आनी ओचोरयां करून पदवेदार हात उबारून आनी बावळो विस्तारून आनी मोठी भिरांत घालून तुवें तुजे इस्रायल पोरजेक इजिप्ताच्या देशांतली भायर काडली. दूद आनी मोव व्हांवता तसलो देश तो. उपरांत त्या देशांत तांणी प्रवेश केलो आनी आपल्या ताब्यांत तो घेतलो. पूण तरी तुजें उतर आयकूंक वा तुजी सुमूर्त पाळूंक ती राजी नासली. तुवें तांकां दिल्ल्यो आज्ञा तांणी मातूय पाळल्यो नात आनी ह्या पासत हें नोश्ट तुवें तांचेर देवशें केलें. पळय, हें शार जिखून घेवचे खातीर काल्देकारांनी मातयेचे बांद उबारल्यात आनी तरवारीन दुकोळान आनी पिडे शिडेन हें शार आक्रमण करतल्या काल्देकारांच्या ताब्यांत पडूंक पावलां. तुवें सांगलोलें तशेंच घडलें म्हूण तूं पळयताय. पूण प्रभू सर्वेस्परा, तुवेंच म्हाका सांगलोली जरी हें शार काल्देकारांच्या ताब्यांत पडलोलें आसा तरूय साक्षां उजीर रुपें दिवन शेत विकतें घे. देखून सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव हें शार काल्देकारांच्या आनी बाबिलोनाच्या राजा नबुकदनेझराच्या हातांत घालूंक वेता आनी तो तें आपल्या ताब्यांत करतलो. ह्या शाराचेर आक्रमण करपी काल्देकार तातूंत भितर सरतले आनी ताका उजो लावन तें लासून उडयतले. तशेंच म्हाका तिडोवंक ज्या घरांच्या पाटसाचेर बाळाक धूप भेटयलो आनी पोरक्या देवाक पियोन अर्पणां वतलीं तांचोय भस्म करतले. कित्याक इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या पुतां धुवांनी आपल्या तरणाटपणार आनी म्हज्या दोळ्यां मुखार वायट तेंच केलां. खरें म्हणल्यार इस्रायलाच्या पुतां धुवांनी आपल्या कर्तुबांनी म्हाका फकत तिडयला. उलयता
तो सर्वेस्पूर. होय, हे शार बांदलोले तेन्ना थावन ते आयज मेरेन ते म्हजो क्रोध इतलो पेटयता, आमी म्हाका इतलो संताप हाडटा की त्या पासत तें शार म्हजे नदरे मुखावेलें हांव काडून उडोवंक वेता. कित्याक इस्रायलाच्या पुतां दुवांनी आनी जुदाच्या पुतां दुवांनी म्हणगे तांच्या राजांनी, तांच्या फुडाऱ्यांनी, तांच्या यादनिकांनी, तांच्या प्रवाद्यांनी, जुदाच्या लोकांन आनी जेरुजाल्यांत रावतात त्या सगळ्यांनी आपल्या खोटेपणा वरवीं म्हाका तिडयलो. तांणी म्हाका पाट केली, आपलें तोंड म्हजे वाटेन केन्नाच वळ्ळें ना. इतल्या नेटान दीस उजवाडटाच सुरू करून आनी थार घेनासतना हांवें तांकां शिक्षण दिल्लें आसता तांणीन म्हजें उतर कानार घेवंक ना आनी शिक्षण मानून घेतलें ना. परतेंच जाल्यार ते मंदिराक म्हजें नांव दिल्लें आसा तें बश्टावन तातूंत तांणी आपल्यो खाणटालाच्यो मुर्ती घाल्यो आनी बेन ही नमाच्या फालक्यांत बाळाक उंच स्थानां बांदलीन आनी थंय आपल्या पुतांक आनी धुवांक उज्यांत घालून मोलेकाक भेटयली. असलें करूंक हांवें केन्नाच फरमायलें ना. न्हय म्हूण इतल्या खाणटालाच्या कर्तुबान जुदाक पातकांत लोटीत म्हूण म्हज्या मनांत पुरयान कधीच येवजोंक ना. तर ह्या शारा विशीं तुमी अशें म्हणटात, तोरवारीन दुकोळान आनी पिडे शिडेन तें बाबिलोनियेच्या राजाच्या ताब्यांत पडली. त्या विशीं सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव म्हणटा, पळयात, म्हज्या रागान, संतापान आनी व्हडा क्रोधान ज्या ज्या देशांनी तांकां हांवें शिंपडायलीं थंयची हांव तांकां एकठांय करतलो. तुमकां ह्या जाग्यार परत हाडटलो आनी सुरक्षीत जे विशीं करतलो तेन्ना ती जातली म्हजी परजा आनी हांव जातलो तांचो देव. तांचे आनी तांचे फाटल्यान तांच्या भुरग्यांचें बरें जावचे खातीर तांणी सदांच खरी भक्ती करची म्हूण एक निर्बेल भक्तीचें काळीज तांकां दितलो आनी चालीची एकूच वाट धरूंक तांकां शिकयतलो. हांव तांचे कडेन एक सासणीक करार करतलो, तांच्या बरेपणा खातीर थांबून नासतना घास घेतलो आनी म्हजी खेरीत भक्ती तांच्या काळजांनी घालतलो आनी अशीं ती म्हजे सरशिलीं कडसरून वेची नात. तांचे सोबे आसतलो म्हजो संतोश आनी तांकां बरें करपांत म्हजें दादोसपण आनी सगळ्या काळजा मनांत तांकां विस्वाशी रावूंक ह्या देशांत तांकां रोयतलो आनी थीर करून दवरतलो. कित्याक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, जशें आदीं ह्या लोकांचेर निसंटन करपा सारकें हांवें नोश्ट धाडलोलें, तशेंच हांव बासायतां तें बरेंपण आतां तांकां दितलो. ओसाड पडलेलो मनशां वो जनावरां रावनात तसलो आतां कालदेकारांच्या ताब्यांत पडलेलो देश, अशें तुमी ह्या देशा विशीं
म्हणटात. तरी त्या देशांत शेतांची नव्यान विक्री जावंक लागतली. बेंजामिनाच्या प्रांतांत जेरुजाल्या भोंवतणी आसलेल्या जिल्ल्यांनी, जुदाच्या नगरांनी, दोंगरी वाठारांत आनी दर्या देगेच्या सोकलाटेच्या वाठारांत आनी नेगेबांत लोक शेतां विकती घेतलो, तांच्या मोलाचें रुपें फारीक करतलो, तांची विक्री कागदां करतलो आनी तांचेर शिक्को मारतलो आनी साक्षांक आपोवन तांची सोय घेतलो. कित्याक हांव तांच्या निर्वाशांक परदेसांतली परत हाडटलो, उलयता तो सर्वेस्कोर. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.